जय श्रीराम दोस्त. आणि तुम्ही प्रकाशासाठी आराम असत नव्हे. होमवर्क केलं नव्हे तुम्ही. आता तुमच्या खातीर हांव एक नवी कहाणी सांगतस. ओ हे नवे कहाणी नाही पुराणी कहाणी. म्हाका मिगेल मम्मान सांगिल्ले. तिका तिगेल मम्मान सांगिल के हे कहाणी ऐकल मागीर तुमका पुरा कोणाक हे कहाणी करतशील म्हणून कमेंट्सान सांगती ते तशींच करतस नव्हे. लाइक शेयर सब्सक्राइब करनो मस्त कहाणी सांगचका प्रोत्साह दियती. आता कहाणी कसा म्हणपळया. एक रन्नंतू कागक्क आणि गुಬ್ಬಕ್ಕ म्हणून दोघ जण दोस्त असतती. गुಬ್ಬಕ್ಕ म्हळ्यार कोण म्हण कळनवे गुब्बी. कागक्क म्हळ्यार कळलो. आणि दोघ जण भारी दोस्त. हंतू गुಬ್ಬಕ್ಕले आलोचन कसन म्हळ्यारी सुरवेरी काम मागिरी आराम म्हणून. म्हळ्यारी ती सुरवेरी त्या दिसाच कसन काम असतं ते पुरा कोरून घेनो कडेरी गम्मत खेळतसिली. दल्लरी कागक्कले आलोचन कसन म्हळ्यारी फस्ट गम्मत करचे मागिरी पुरसत म्हळ्यारी काम करचे म्हणून. तशी जावन कागक्क बरी सोमारी. एद्दान पळल्यार tangalotto खेळचे गम्मत करचे मागीर कसने काम असल्या करचे नादल्या तशी उपासी न्हिदोचे. हा पक्ष्यांक कसन काम असता काही हंगा आहार सोदचे नवे. एक पंता गुಬ್ಬಕ್ಕ कागक्काक म्हणता कागक्क सुरवे काम कोण घे मागीर गम्मत खेळी येता. तू केद्न पळल्यारी खेळता असता मागीर पोटा भूक लागला मग खावचे कसं नाही ना म्हण रडता मागीर हांव तुका दिवचे. तशी कोर नका सुरवे काम कोण घे मागीर गम्मत खेळी येता. ताका कागक्क म्हणता हे बस ग गुब्बाचका सुरवेरी आम्ही खेळका गम्मत करका. तुगेल काम असा कान दुखून सांगिते असता मागीर खेळचे येतो तू ते भितर काळोख जाता खंय खेळचे मेळता. हांव तशी नाही गम्मत खेळचे. पोटा भूक लागल्यार कसे मेळते की सोदूचे खाऊचे. ಒಟ್ಟಾರೆ ಪಳೆ ದಿವಸ ಪುರ ಗಮ್ಮತ್ ರಸ್ಕ ಕಾಮ ಕಾಮ म्हण बसल्यारी आम्ही गम्मत करची केदना. गुಬ್ಬಕ್ಕ कागक्क कितले बुद्धी सांगल्यारी कागक्क ऐकयना. तिगेलेतल्या ती tangalotto खेळताची गम्मत करता असता. दल्लरी गुಬ್ಬಕ್ಕ तशी नाही तई हंगा फातोर विंचूनो तक्का मॅणनी लावनो वैशाखंतू पुरा वट्टू कोण घेऊनो घर बंचक सूर करता. कागक्क इतले दिस तू खेळले धरले आतानी पळे वैशाख काही दाय केले पावसर सूर जाता. पाऊस पडली मागीर आमच्या घर नकवे खंय रप्त तू. हांव पळे फातोरू मॅण प्रवट्ट कोरनो घर बंच सूर केला. तू आणि ती अशी असमो. केद्न कागक्क म्हणता अय्यो गुಬ್ಬಕ್ಕ तुका केद्न पळल्यार काम काम म्हण काम करचे दल्ले. पावसडानिके मस्त वेळ असा थंय ते गम्मत करूया. पाऊस पडचे सूर दत्त म्हणताना कसनेची बड्डी कड्डी हाडचे आणि एक गूड बांधून बसच्या बा. कसले इतली मातीऊन कोण घेऊ का तुका बुद्धी ना. कागक्कन अशी सांगिल्तद ना गुಬ್ಬಕ್ಕಕ್ಕ ಬೇಜಾರ್ दल्लरी असो मिगेल दोस्त नवे कसन दायके कोण घेवो मिगेल काम हांव कोण घेता म्हणून घर बंचक सूर करता. थोडे दिवसानंतर गुಬ್ಬಕ್ಕले चंद घर तयार जाता. दल्लरी सुमारी दल्लेल कागक्क मात्र खेळ कोरनो वेळ व्यर्थ करता असता. कागक्क मिगेल घर तयार दल्ले भारी चंदला नवे. मिगेल काम पुरा दल्ला बा आणि वेळ हाव मिगेल बांबून मिगेल पिल्ल पुरा आरामरी घरांत असतती. पाऊस कितले जोर आयल्यारी आमकां तर लगाना. मिगेल काम दल्ले आणि पाऊस पडचे ते हाव गम्मत खेळता. ओ तुक सांगचे विसरली पळे इतले नाही हाव पावसाळी जावका दल तितले धान्य पूर्ती वाटत कोण दवरला. आणि पावसाळीन तू दिवस एक एक नमने रांधप कोण गम्मत खाऊचे. तेदना हसताची कागक्क म्हणता तुगेल हिंची दल्ले पूरा काम दावनो हात केलचे येतके हात की अनगडके पाऊस होत शस. तू पळल्यारी हात केलचे येतके बुद्धी ना तुका तका म्हणलेले समय असताना खेळ काम म्हणो. ओ कागक्क
हकाची तुक बुद्धी ना म्हणजे आता नी तुक घर काही असला पाऊस येईल त्यांना काही राबत तू गुब्बक्कानं शी सांगितलं ना कागद माती होऊन जाता. हो होई नवे पाऊस येत अयो पाऊस आईलोच आकाश म्हणाले वगवगी काम करून घेऊ का म्हणून अयो गुब्बक्का हाव पळे गड भीतर घर बंदिता तू यच्छन काणका पळे अश्यजून तश्यता दायता बा मक्कनी पावसांत रापचदाय ना हाव घरा भीतर वता गुब्बक्का घरा भीतर वता. कागक्का शाण हाणो हे घर बंदिता. ते गुब्बಕ್ಕನ ಮೈನ್ ಗಟ್ಲೆ ಪತ್ತೋರು ಮ್ಯಾಣ ಪ್ರವೊಟ್ಟು ಕೋರ್ನು ತಸಲ್ घर बनले हा पळे घड भितर एक घर बांधून घेतले अंतनी हवारा मरशेत कागक्कन घर बांधून ताज भितर रापचे भितरी जोर पाऊस येता. जोर पाऊस येईल पेट्टाक कागक्कल घर पळता आणि कागक्क मस्त दुखता. एक कडेंतू पडलेल दुखी अनेक कडेंतू जोर पावसू कागक्क कसं कोरका म्हणून कळनाशी सीधा गुब्बक्कल घराला घेता. गुब्बक्कल घराला घेताना गुब्बक्कल घरा बागील बंदस भितर वच कशी ती कापो का नव्हे तेदन कागक्का अशी सांगता. गुब्बचक्का बागील काडी तेदन गुब्बी कोण ते इतल्या पावसांत तू आमगेल घरा आईले म्हणता. तेदन कागक्का ये गुब्बचक्का हाव गो तुगेल दोस्ती कागक्का पावसान मिगेल घुड पोण गेल गो आंग पुरा दुखतस गो आवाजी तुमगेल घरा रापतु गो माय सकणी भायर वता माके तुमगे ते रापचक जाग दी गो हो वई वे कागक्का अशी पुरा नल्वे ठीके राब बागील काढता आता मिगेल बामणा वाढतस मागे तुक बागील काढता म्हणत गुब्बक्का. सुमार वेळ तलरी बागील मात्र काढा. तेदन कागक्का वापास गुब्बचक्का बागील काडी म्हणता. तेदन गुब्बक्का राब मिगेल पिल्लांकनी नीट करायतास मागीर बागील काढता आणि सुमार वेळ जाता. दलरी गुब्बक्का बागील काढा. तेदन कागक्का वापास गुब्बचक्का बागील काडी म्हणता. तेदन गुब्बक्का बागील काढता. या गुब्बक्का मला हाजी कतिरी सांगील तुका सुरवेर काम मागीर आराम म्हणून तू ऐकलेलं ना आतपळ तुका घर ना आणि हे पावसाळीन तू घर बांधू तिथलं सुला बसवे. यो गुब्बक्का सुरवेरी हाव पावसान तिंबून कडकडतस आता तुगल उपदेश कसं लेख साहेबिनी आज एक रात तुगल घरान निदता मागीर पाय हाव उब्बून तुका मारायती एक निदाचा अवकाश दी. कागक्कानं अशी सांगताना गुब्बक्काक पाप दिसता. सोडी आता प्रौलन प्रयोजन ना तू निद्दे खंय निदत तू ओ ते वैर अट्टर निदत वे अयो अट्टर वे ना बा हाव काही पण निदान थोडकून तो गुपळला रे मक्का निकेतले दुखी दत्ता अट्टर निद्दा ना बा हो कागक्का तुक मस्त अंग दुखीस निशीन खाता नवे तसला एक काम करी पळे कायले निद्दे हावा तिथले पळ काणू उच्च प्रबंध केला कायली हुनी अस तद्वे निद्दी तू म्हणत गुब्बक्का. तेदन कागक्का अयो नका बा नका ते हुन पळे कायले हाव निद्दलेरी मिगेल पक्क पुरा लासून गेल्यार कसं करचे नका बा म्हणता. हो होई नवे तशी दलारी तू ते चढवल पळल्या मुळांत निद्दे अशी म्हणकुळ कागक्का अयो पळल्या मुळांनी तुझवे खंय पुढे पळणे कुडकी जाऊन मिगेल अंगार पडला रे नका बा
आणि तू खई निघता मग काही सकाळ दुखून काम कोण पुरवदल्ला हाव निघतो का आता तू खई निघत म्हणून सांग त्यातनं कागक म्हणता हाव हंग पळ्ळेंत निघता म्हणता हो तू पळ्ळेंत निघत्वे खई ಪೂರ ಮಿಗೆಲ್ ಪಿಲ್ಲ ನಿದ್ದೆಂತ್ ಮೋ ಗುಬ್ಬಕ್ಕಲ್ ಉತ್ತರಕ ಕಾಗಕ್ म्हणता तुगेल पिल्ला लोटो हावा निघता रात्री त्यांनी उठेलरी संभळता हा हंग निघता एक बगले निघता मग थोडे जाग पुर तो गो पडत म्हण भईना आणि वैर दुखून कसने पडत म्हण भईना आवारामर हंग निघता एक राती नवे सुदर्शन घेता हवा सकाळी हावा बाहेर रन्नवता काका कनशी सांगताना गुಬ್ಬಕ್ಕ ಕೈ ಹೊಯಿ ಮೊಂಡಿಸ್ತಾ तश दावनो दायतपा हंगदला हंग तुका खई आराम दिसते की थई निद्दे मात्र मिगेल पिल्लाला अंगारने पोणका मिगेल पिल्ला पाप नापा तुगेल पिल्ला वैरने हा पणापा मग तितले कळनवे हाव तुगेल पिल्लांग पळोंग घेऊन हंग निदता तूच आरामार निद्दे काका कनशी म्हणताना गुಬ್ಬಕ್ಕ ಅತ್ತಿಗೆಲ್ ಕೂಡ ವಚ್ಚು ನಿದಾತ ಮತ್ತೆ ರತ್ತಿಂತು ಕಾಗ ಕುಟೈತಾ ಆಹಾ ಗುಬ್ಬ ಕಲ್ಪಿಲ್ಲ ಪರ ನಿದಲಿಂತಿ ಆ ಹುಗೂರು ಇಕೆಕ ಪಿಲ್ಲಂಗ್ ಖತ್ತ ಕಾಗಕ್ಕ ಗುಬ್ಬಕ್ಕ ಲೇಕ್ ಪಿಲ್ಲ ಕಾಣ್ಗೆವನು ಕುಟುಂ ಮುನ್ ಖಾಂ ಸುಡ್ತಾ ತೆದ್ನ ಗುಬ್ಬಕ್ಕಕ್ಕೆ ಚೊರ್ದತ್ತ आणि निमगीता कागक्का कसंते शब्द त्यातन कागक म्हणता तावे हांव येताना चण हल्लेले आता म्हाका खावका म्हण दिसतास ताका हांव खाल्लेले तुगेल पिल्ल परांग न्हिदली ती येचन काणका न्हिद तूं म्हणता अशींची कुटुं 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 म्हणू गुಬ್ಬಕ್ಕಲ್ ಪೂರ ಪಿಲ್ಲಂಕೆ खाऊन सोडता कागक्का अशींची सकाळी दत्ता आणि गुब्बक उठून येता गुಬ್ಬಕ್ಕ कुडा येऊन पळयता थंय तिगेले कई पिल्ल ना ती कागक्कई ना मिगेल पिल्ल परा कई गेल्ली म्हणून रडता असताना तिका राती कागक्कांना कुटुंब कुटुंब शब्द केलेले कसेलेक म्हण अर्थ दत्ता ओहो त्या कागक्कना मिगेल पिल्लांग पूरा खाऊन सोडला राबतिका बुद्धी शिकयता पाप मोठी खंगरापच्या जाग दिल्लेरी मिगेल पिल्लांग पुरा खत्तवेती राबतिका करता तिक तीच समाधान करून घेऊन वापस घरात दुखून बाहेर येता थंय खेळता असेल कागक्का पळून भारी कोप येता दल्लरी दाखवून घेण्याशी कागक्काला ಗೊತ್ತಾ कागक्का तुक चंद कोण पळून घ्यायचं का नाही नी मका काल रात्री मस्त सुस्त झालेले आणि तू येताना भारी वेळ झालेल नव्हे तशी जाऊन तुक कसने अतिथी सत्कार करचं का नाही नी बेजार कोण घे नका आजी तुक एक लायक गम्मत जेवण घालका आम्ही पूर्ण तयारी कोण घेतला या म्हणता त्यातनं कागक लेखता हे गुಬ್ಬ काಕ ಆವತ್ತಿಗೆಲ್ ಪಿಲ್ಲ ಕಲ್ಲ ಮಣ ಗೊತ್ತು ನಾ ಪೆದ್ದ ಗುಬ್ಬಕ್ಕ मक्का तिथी सत्कार करतके आजी तिगल घरांतू रब्बी येता गम्मत करी येता आणि कसं कवचा मेळत म्हण पळायता लायके घर मेळले मका कागक्का कसं आलोचन करतेस तू या आमगेल घराक तू किष्ट दलेल पायसू पूरा कोर ಮಾಡ್ತಾವ या दायत गुಬ್ಬಕ್ಕ तू मिगेल मग दोस्ती नव्हे इतले मग अंत पेतन यान म्हणतोय हाव तुमगेल घरा खंडीत येता हाव रक्त असता दनपार भीतर येऊ का तुम्ही हावनी येता इथे मस्त तयारी करच्या कस मका येऊ का हा दायत कागक्का खंडीत येता धनपाರ कागಕ್ಕ गुಬ್ಬಕ್ಕಲ್ घरा होता आहा पप्पन बळ घमघमा म्हणतेस आज मकाला ऐक जेवण अशी आलोचन करताची कागಕ್ಕ गुಬ್ಬಚ್ಚಲ್ घरा येता इतले दूर कशाला रबिया कागक्का हंगिया लग्गिया तुके खोड उडगली देव का म्हणाव रक्तस
गुब्बचक्कन अशी म्हणताना कागकाक मस्त खुशी जाता. होई वे गुब्बक्का मग कोडगिर्दित्वे दी दी. ಕಾಗಕ್ಕನ್ ಲಗ್ಗೆಲ್ ಕೂಡ್ಲೆ ಗುಬ್ಬಕ್ಕ ರನ್ನಿಗಲ್ಲೆಲ್ ಹುನೋ ಕೈಲಾತ್ ಕಾಣು ಕಾಗಕ್ಕಲ್ ಗಳೆರಿದ ಅನ್ಸುಡ್ತಾ. ಕಾಗಕ್ಕ ಮೋನ್ ಪಡ್ತಾ ನೀತಿಗೆಲ್ ಪೊಟ್ಟ ದುಕ್ಕುನು ಗುಬ್ಬಕ್ಕಲ್ ಪಿಲ್ನ ಪೂರ್ತಿ ಬಾಯಿರತ್ತತಿ. ಅಯ್ಯೋ ಮಿಗೆಲ್ ಪಿಲ್ಲಾನೋ ವಾಪಸ್ ಮಕ್ ಮೇಲಿಂತ್ನೋ ತುಮ್ಮಿ ಭಾರಿ ಖುಷಿದಲ್ಲೆ. ಪಿಲ್ಲಂಗ್ ಪೊಡನು ಗುಬ್ಬಚಕ್ಕಕ್ಕ ಭಾರಿ ಖುಷಿದತ್ತ. आणि मोसगार कागक्क मोर्नता. निखिल मोगा दोस्तानो इतले वेळ तुम्ही आमगेल काणी पडलिंत नवे कशे असेल म्हणो कमेंट सांगका. कशींची तुमगेल फ्रेंड्स सांग आणि तुमगेल सैर्यांक पुरा जनक शेअर कर नो. मस्त जनांना आमगेल प्रपंच यूट्यूब चॅनल पडत तशी कर का. तुमचे काणी इष्ट दावनो मस्त जनांन मस्त कमेंट्स केल म्हणाली खंडित असले लाईक काणी आम्ही घालतती. हावनी वचन